हय गोंयकारां दो एकल्यान कमेंट्स मारल्या चोयला आसतो तुमी फेसबुकार सेंट फ्रांसीस झेवियरा वयल्यान खूब म्हाका फील दिसलें आरे रस्ता दा तुका कोणें हक दिल्या आमगे क्रिस्तांव वयल्या सेंटा वयल्या तुका कमेंट्स मारपाकू तुमच्यातलो सोयतान आसल्या मरे गोंयचे पाड पडटलें कळ्ळें तुमकां तुका तूं खंयच पयल तो चोय तूं खंयच हुबडी वयलो खंयच गांठ्या वयलो तो चोय गोंया येवन रावला तो उपकार वाटोय गोंयचो कळ्ळें मरे तुका तुमी असो सोयतान आसले आनी आं पाडूचें पडलें तुमकां लागून हें कोरोना व्हायरस येयलां तुमच्यासले सोयतान देवा नांव पेडियार केलां देवा नांवाक घाणी करून देवाची कितें कितें कोत्ताय तुमकां लागून हें घडोवन येयलां कित्याक आसनी आसनी म्हूण वग रावताय म्हूण आयज चड घडलां कित्याक हें आयज मारेकाल दुयेंस येयलां तुमकां लागून तुमी असो सोयतान आहाय म्हूण आनी उरलो सोयतानी आहा कुयटा आहा रस्ता ताका खबर ना तो कितें उलयता आनी कितें उलयता तो तेको आतां तो पयर म्हणटालो इन्सान राम मुस्लिमागेर रमजान चलोता ताका रिस्पेक्ट करपा जाय म्हणटो तूं खुंयस्तोणान तूं रिस्पेक्ट म्हणलो तें उतर म्हणलो जाण तूं रिस्पेक्ट म्हणलो कितें जाण तूं जाल्यार खुंयच्या कुराना बरयलो आहा बायलांकां इज्जत आनी लॉज कर म्हणून हेंच तेंगे फास्टिंगा दिसा तूं अकमान तेंकां अकमान कोता मुसलमानाकू आं कितें तोणां येता म्हूण कितें उलयतलो आरे तुका कोण मुस्लिमान सांगलां तूं कितें कर तें कर म्हणून ना मरे कित्याक तूं कितें आनी तुगे व्हिडियो कर रे तुका कितें जाय तें कर मरे तें धर्माचें कितें येता तूं आं तुका फील दिसता मरे कोणें तूं पयर फराकाना आनी भारतीन तुका कितें धर्माचें म्हणलें तुका राग येयलो मरे तुवें व्हिडियो काडलो मरे धर्मा विशीं म्हणलो म्हणून आतां तुका कितें करपाचो तूं सांग कितें करपाचो पयर तुवें हिंदू धुयलें कितें कितें म्हूण हिंदू बायलें तुका समजायलें तूं कितें गाय हिंदू धुयता कोण तेंगे देव असो तेका म्हणटा देव तेगेलो एकलो एकलो देव न्हू सगळ्यांक देव सगळ्यांक लागत तें तूं कितें उलयतलो कोण कितें उलयतलो तेच पर्यंत आतां ते हिंदू भावांनी मुसलमान चयता आसलो धर्मा आमगेले बी उलयता कितें कितें उलयता तूं तूं सेंटा आनी थंय दवरलाय कोण कोणाक कंपेर करता कितें कोत तूं जाणा आं हेंची बायबल वाचीत म्हूण तूं खंयच बायबल वाचिता आं क्रिस्तांगे बायबल वाचिता ना तुगे ओन काड रे तुवें बायबल देव म्हूण तूं आपल्या तकलेन घालता खंयच देव केसो तुज तकलेन घालता केसो लिसांव तकलेन घालता देव घालना देव सारका तुज्या आं जाल्यार म्हाका सांग बायबलाचें कितें बरयलो आहा एक मारिया मागदलेन प्रोस्टिट्यूट आसता खबर आहा मरे बायबला वचून वाच आं आनी ती प्रोस्टिट्यूट म्हूण सगळे गांवचे लोक तेका फातरान मारूं येताय तेन्ना देव मेळटा जेन्ना देव ते मेळटा तेन्ना देव तेंकां लोकांक सांगता जो कोणें पयलें पातो केलो ना तो पयलीं फातर मात म्हूण कोण माना कित्याक सगळे पातकी आसतात आनी तूं ते बायलांची इज्जत फालोडा आज कोत्ता आं तेंचें नांव सारें तुवें वाऱ्यार गायलां ती बायल आनी चोडून धूव म्हणलो तूं आनी ओडकना कोणा ओडकना तूं हें गोंयकार पण न्ही सारकी फालोडा केलां केसली बायल जावं कितें जावं आनी आठवो मानावें जाण मरे तूं फोट मारूं न्हय पेल्याचें नांव उबो न्हय म्हणलो हां हें जाण मरे आठवो मानामेंत म्हणटा तें चोय वाच तेन्ना तूं पडटलें तूं फरो क्रिस्तांव जाल्यार तूं फरो रिस्पेक्ट कोत्ता क्रिस्तांवां आं जाल्यार तूं हीं उतरां आहाय जाल्यार तूं आज इज्जत काडचें नासलो बायलांची बायल म्हूण नासतना आनी जरी तर आयक जें तूं कितें कोत्ता तें सांबाळ कर कोण तुका व्हिडियो काडटा तूं सगळ्यां धुयता तें मारियो तूं ओळखोन जाणा मारियो कोण आनी कितें तो जेन्ना लॉकडावन ओपन जालें तुका सॉरी मागों पडटली 100% हें मारियो सांगता म्हाका कोण तूं आमी तोंडान पेंक पेंक कोन्ना रियल लायफांक कोन दाखयता आनी हांवें जायत पाट केलां तूं ओडकोन जाणा आनी गोंयकारां दो हांव सांगतां एका सगळे सगळे म्हाजा सिटींग सॉरी मागोंक पडटली आनी म्हजे उलयशनी पयलें 10 फावटी चीन ते मारियोचे आपूण उलयता आपल्याक कित कित फावो जातलें आनी कितलें कितें कोत्तो तो तुमचे असले रस्ता जाल्ल्या आज हें सगळें पाड जातलें तुमकां लागून घडटा तुमी असलो सोयतान आयज क्रिएट जायत आहाय ह्या संवसारांत पिडापीड दीत आहाय धर्मा विशीं आयज थिंग एक जाला सो आज तूं कोता हाल आनी करतलें हाल आनी कोण येतलें अशें करून करीत रावलें आयज चड जायत रावलें हे वेळार असल्यांक देख मोठी कितें शिकोवपाक जाय आनी एक पावटी लॉकडावन ओपन जाय तुजो आखरी दीन मेजपाक
रेडी राव। गोंयकारां जो तुमकां हें कितें धर्मा विशीं हांवें कितें उलयलां जाल्यार सॉरी म्हणटा, आनी हेका कितें ती देख शिकोवची आनी हे कोण कमेंट्स मारला तेजी म्हाका प्रोफायल मेळना सारकी तेकाय बी सॉरी म्हणूंक सोशल मिडियाची रिक्वेस्ट हांव मागतां, हे आवाज काडे तेजे आनी तेकाय बी सॉरी म्हणूं। आनी उरलोले हेका लॉकडावन जालो म्हणटरी हेकाय कितें ती सॉरी म्हणटी कितें ती दाखोवन दिवची। थँक्यू।